मर्यान बाब, विषय हा कॅज्यू फेस्ट. आमी आतां पळयता आयच्यान कॅज्यू फेस्ट चालू 25 तारखेर जाताले, ते काही कारणा खातीर पोस्टपोन केले आनी आयच्यान हे फेस्टिवल 2 दिसांक आसा. त्या बद्दल सांग. आतां हे फर्स्ट टायम दिसता कॅज्यू फेस्टिवल. नको पयलें केल्लें जाल्यार ओ ना पळय तें म्हाका हें ना, कित्याक कॅज्यू फेस्टिवल करपाक कारण. आनी तें जाल्यार काल पळयतालो फॉरेस्ट कितें मिनिस्ट्री न्हू कितें दिव्या राणेची हांव पळयतालो काल वायट पळयतालो की जायते ते इनिशिएटीव घेतला तेणी ह्यो कॅज्यू फेस्टिवल हें लास्ट फेस्टिवल म्हणून ह्या सिजनाचे. आनी तेज्या उपरांत 3-4 म्हयने पावस पडटलो आनी मागीर आमकां हिंगा एंटरटेनमेंट कांय आसना. तो हांव म्हजो हें आहलो क्वेश्चन आहलो हो एंटरटेनमेंट हो हिंगा आमी पयले गोंयान येतले एंटरटेनमेंट आमी करनासले. हो एंटरटेनमेंट कोणाक हे भायले येतात पळय तेका. आमी गोंयांत आमची परंपरा आहा. काजू म्हणजे कितें पळय तो, काजूचो रोस म्हणजे कितें पळय तो, काजूचो निरो कितें पळय तो, काजूचे सगळे आमी काजूचे A to Z जाणा. ते थिंगा ते दाखयतात ते बाबा काजूचे केहे उक्तावण जाता पळय ते राणां जे काजूची हें आहली भाटां आहली पळय ती काबार केली आनी बिल्डरांच्या हितून जालें. ऑर्चर्ड लँड आसलें पळय तें कन्वर्ट करून रेजिडेन्शियल केलें, कॉमर्शियल केलें आनी काजू आनी खंयचे उरले. जे फार्मर काजू रोयतात, आपणाचे भाट बेस सांबाळटात, काजू रोवन उक्तावण करता पळय तेंचे मारून उडयतात, लासून उडयतात आनी तांकां कांय मेवना. ह्यो धाकटुले पेजेन दवलो घालता पळय तेसले ताका हाड दितात पळय ते. आनी ही व्हडली फेस्टिवलां करतात काजूचे. स्पेशली आय एम कमिंग ऑन दीस काजू फेस्टिवल. म्हाका हें ना पूण काजू काबार केल्यो पळय पेडणेन, सातारीन, बिचोलेन तेंच्यो काजू काबार केल्यो कातरून आनी बिल्डिंगां येवपाक तयार केली. ओ दुसरे फार्म हावसां येवपाक केले आनी काजूचे फेस्त करून दाखयतात कितें काजू हें आहा म्हणून. ते पयले फार्मर आहा पळय तांकां जे काजूचे फेस्टिवल करतलो त्यो भायले हाडून हिंगा तो आतां बियो लिगून येता पळय त्यो भायल्यो येता हिंगा आनी त्यो जाल्यार डुप्लिकेट येता. त्यो हाडून आमचे गोंयचे म्हणून नांव हें करूंक करतात. काजू फेस्टिवलाक कितें डान्स केल्यार म्युजीक केल्यार हे फेस्टिवल न्हू. परंपरा दाखयात, काजू केहो जाता फार्मांक दाखयात, तांकां इनिशिएटीव दियात आनी ते वयर काडात. हे तेंचे जागे काबार करून कॉन्क्रिटायजेशन करून तेंचे जागे कन्वर्ट करून ती परंपरा दवरून हिंगा स्टेजीचेर दाखोवपाक शो करपाक ना. हे ट्युरिजमाक हालीं देखावो ट्युरिजमाक दाखोवपाक हो ट्युरिस्ट येता पळय तेजे हुस्तार कांय न्हू. ही बोल्सां भरपाचे प्रोग्रामां आनी हे पळय पड्डे आहात आनी पळय स्ट्रक्चर घालतात ते पोरूं आसले ते दिश्टी पडटा. केन्ना सावंडाचेर हावपाचे, पड्ड्यांचेर कितें घालतात जो इन्फ्रास्ट्रक्चर को टेम्पररी तेजेर तांकां मिस्ता भरपूर मेवता. आनी ते जाल्यार गेल्या वर्साचे खंयच्या दुसऱ्या फेस्टिवलाक यूज केल्या ते मातशें नांव चेंज करपाचें तिका हाडपाचें आनी तेच दिसता कॉन्ट्रॅक्टर त्याच कॉन्ट्रॅक्टराक मेवता. हेंची पिकावट आनी हेंची फेस्टिवलांच्या नांवन हेंची बोल्सां भरपाचें पळय तो दिसता. थँक्यू.